संग देऊ ना मैं तो अभी काय केलं कोण देऊ परमिशन घेऊन परमिशन आहे परमिशन सोडून येईल आम्ही सगळी आमचा पोट ना तुम्हा पोट आम्ही लाज तुम्हाला जागा बांबवले असा रे शिकवलं असा तिला चांगले ते का बाबू संसर्गात आमच्या पोट आहे दोरियो पालवाचे का हे बायलांचे काय हे बायलांचे शॉर्ट घे किती आलंय आम्ही गोडाक दिवची ना आम्ही रामणकर चौपटलेली आणि मोठलेली मिलिशनापासून आम्ही ऐकवची ना हे मत पता हुंच्या मिलिशन लेखा हे दिला तर आमकां विचारूंक लाय किती आहा पुन्हा इव्हेंट आले आमकां सांगपाचें तेणी ना परमिशन घेवपाचें न्हू ते लाखान जोडू घेता मरे आमी कितें हाता रे आम्ही करंजाले बिचार आसा आणि करंजाले बिचार हांगासर एक इव्हेंट चालू आहा आणि हांगासर रापणकार जे आसा ते म्हणटा की हांगासर कांयच परमिशन घेनासतना तेंच्यान हांगासर इव्हेंट ऑर्गनायज केला आणि ताका लागून हांगासर बोवाळ चालू आहा आणि तुम्ही हांगासर पळयता की नुस्तेकारांची जी रापण जी आहा ती हांगासर ओडप चालू आहा आणि इव्हेंटूय ताच्या भितर चालू आहा सो दोगांच्या भितर हांगासर खूब बोवाळ चालू आहा करंजाले बिचाचेर एका वाटेन पळयता की हांगासर हे रापण ओडटा दुसऱ्या वाटेन हांगासर इव्हेंट हो चालू आहा रापणकार म्हणटा कसलेच हांगासर पनिशमेंट तेंच्यांनी घेवना हांगासर रापणे ओडटाना हांगासर इव्हेंटूय चालू आहा हांगासर इव्हेंट चालू आहा हांगासर आनी हांगासर रापण ओडपाचें काम हांगासर नुस्तेकार करता नुस्तेकारांचें म्हणणें आसा की हांगासर तेंच्यांनी कांय परमिशन बीन कांय घेवंक ना But even if you go back, what is the याचे पैसे ना काय नका आमच्या जागो एमटी कर आमचा दर्या परमिशन परमिशन आम्ही दिना परमिशन दिना तर जबरदस्ती त्यांना तर इव्हेंट केला रापण ओडप चालू आहा रापण आमरे आमच्या डेली आम्ही धरू नका आमकां नुकसान जायना आमचें पोट भरोव नाका आमकां कालू आशिल्ले आनी कालू परमिशन असो परमिशन ताका खबर ना तर आमकां दंड चलता ताका सांगला कित्याच ना नासतना बेश्टे परमिशन घेता घेता इव्हेंट करता कोणी दिला ताका तुमच्या घर रापण ओडटा पयला तर तिका तर आमकां मारूंक दादागिरी दाखयता तेन्ना मोपो जालेल्यो खुंयचे येवन आमकां दादागिरी दाखयता मारूंक ते मारूंक
तुमच्या आंगार येयले कितें आमच्या आंगार येऊन येता रे बायलाले ताका दाखयता आले कितें पळयचे तुम्ही विचारपाक गेले? बायलांक हे खबर सांगून आनी सगल्यांक या म्हणून तुम्ही विचारपाक गेल्ली थांबवले म्हणून ते मनाक मारून गेले हे करून हे उंच्या गांवचे आता आनी आमच्या दर्याच्या पळयाच्या गांव आमकां रेस्पेद दिल्ली पासून रेस्पेद दिल्ली धांवडायता मरे लोकांक दर्या कितें दर्या कोण मागीर पायना रे दर्या कोण ना दर्या येवन तुम्ही तुमकां सांगू जाय न्हू पयली एक दिसांनी आमी एकल्याक रांपोण येता आनी ते आमकां आतां एक दिसांनी दवरूंक मेळना जाल्यार आमकां दवरपाचो कायदो ना तो गव्हर्मेंटान हें केला तांकां दिला परमिशन घेयना जाल्यार तुमी कोत्ता आमी आमचे आहा न्हू लिडर आहा न्हू त्या कडल्यान तुमी चालले परमिशन दिलेलं करता आमी दिना आमी दर्याकूच दिना दर्या रो देवान आमचे पोट भरोन त्यांच्या गायांनी गेल्यार कर्नाटक महाराष्ट्रात गेल्यार आमकां दिता इव्हेंट करपाक हे चोर लावपाचे होबरो मरे कमिशनाच्यो आमी जोडिना आमी हेजेरूच जोडटा आमकां होच्या दिसांनी एक पालो रिटर्न परमिशन काय ना मरे तेंचे कडेन हांव घेता हिंगा कारांजळेचो युनियन सोदा एक्शन कमिटीचो एका 7-8 दिसांनी तो आमच्या हाडटना 7-8 दिसांनी आमच्या हाडटना हें करपाक ताका सांगलें हिंगा तुका हिंगा कोच करून तुका दिवची ना आमी कित्याक हिंगा आमचे 19 रांपणे आहा 19 रांपणे आमचे चोडटा तेवूय जाल्यार आमचे डे बाय डे आमचे रांपणी चलता तुका हिंगा करूंक मेळचे ना यू गो सम अदर बीच बांबोली बीच नॉर्थ गोवा नॉर्थ सावथ गोवा कितले बीच आहा हिंगा वसा मरे तुमी हिंगा कोण ना कित्याक आमची एक्टिविटी डेली चालू आहा हिंगा आतां काणकोण टू मोबो टू मोरजे कालांगूट हिंगा होकोते आनी वेलसांव हे हिंगाचे 2 रांपणी चलता हे फिशरी डिपार्टमेंटाक खबर ना हे फिशरी डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक खबर आहा हे कितें म्हणटा हे सगळे आतां हे भायले कोण पळय येता हे पळय एक्टिविटीज कोत्ता स्पोर्ट्स कितें कोत्ता हे वयल्या मनशांक मेवता हे वयल्या मनशांक मेवता तेंची बॉल्सां भरता ते आमी नको म्हूण ते कोर म्हणटा तांकां बट ते कोण एक रिटर्न ना म्हणटकच आमी आहा मरे हिंगा आमी जियेता हिंगा आमच्या भुरग्यांक कोण पोसता तुम्ही पुलिसांक पळयला आतां पुलिसांक फोन मारला हिंगा म्हणलें कितें चलता ते म्हणलें तुमी एक्शन घेवपाचें आतां हिंगा विदावट परमिशन आमचें घेवन तुमचो हें कोत्ता आमी दुसऱ्याच्या गांवांत गेले आमकां एका हॉटेलार बसल्यार 2 मिनटां भायर धांवन रावता मरे आनी आमची आतां डेली एक्टिविटीज आतां तेजी रांपण म्हणत आमकां नशिबान एक पाटी कितल्या पयशांचे पडटा तुका पयशे सांगना आमी कित्याक आमकां लॉट पडटा कारण जाल्यार तुमी आयकलां आनी हे तर आमकां सांगनासून तरी एक्टिविटी तर गोवोरमेंट हाका दिता करपाक जाल्यार आमचो आनी फायदो कितें आहा हिंगा नुस्तेकारांचो फायदो कितें आहा हो फिशरीचो मिनिस्टर एक्शन घेयना कोणूय घेयना हे कितें नाका जालें ते कोणा सीएमा कोणा मेळोन गेले मरे हिंगा रांपोणकार आहा तेणी विचारूंक जाय हिंगा रांपोणकार आहा तांकां वचोन मेळा ते पोट भरता ते कितें म्हणटा आमच्या भुरग्यांचो स्पोर्ट म्हणटा आमकांय भुरग्यां हांवूय नात्र आहा आमी आतां 67, 68 आमी आमची भुरगीं आहा नात्र आहा सगळीं आहा आमकां स्पोर्ट लागना म्हूण हेका आतां हेन सोद आमकां सांगले शिवाय आमी लेटर मारलेली हिंगा आमकां सांगले शिवाय तुमी कितेंच करची ना आनी हो आतां जेणे आमकां सांगना आसतना हे जबरदस्तीन करप म्हणजे गोंयान उरलां कितें तुमी खूंय आहा सरकारी मनीस खूंय आहा तुम्ही विचारून गेले तुमच्या आंगार येयले स्पोर्ट्साचें येयलेलें तें कांय ना हे स्पोर्ट्साचें हांगा ते कितें आहा आमकोडे पयलें तूं परमिशन घे आनी तुमी करा हिंगा स्पोर्ट तुमच्या आंगार येयले ते तुमच्या आंगार येयले आमच्या आंगार गेले ते मारपाक हांव 500 स्टेटी भोंवला म्हूण आमकां तिका खोडखोडून येवचें पडटा आनी हे आमच्या गोंया येवन हे भिकणाकार हे घांटी हे आमकां हिंगा आंगार येता आमच्या हे कितें हे गोवोरमेंटाक येना
हे गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपाचें विदाउट परमिशन तुमी हेका एलाव कोता आनी हेन सो तांकां दिवपाचें न्हू कित्याक आमच्या हिंगा एक्टिविटीज आमच्या भुरग्यांक कोण पोसता आमच्या भुरग्यांक काम काडून हें कोता हिंगा कोम से कोम म्हाका दिसता 10,000 लोक पोट भरता हे दर्याचेर आनी आमी दिसाक हे विषय आमदाराक बी कळयला आमदारांक सगळ्यांक खबर आहा आमदारांक खबर ना जाल्यार हें कोण ना ते आमदारांक सगळ्यांक खबर आहा आमदारांक खबर ना जाल्यार हें जायना हिंगा तुमी आमदारांक पळयलां मरे सगळ्यांक पळयलां मरे तुमी आमकां येवन पळया हिंगा केन्ना जाता ते आतां तेजी रांपोण दवरल्या ती रांपोण दवरल्या म्हणून ती लो टायट हाय टायट ती रांपोण व्हरोंक जायी हें कितें चलता तें गोंयांत हें चलता तें कितें मातशें आड उरयलें तूं अरेस्ट भितर अशें जावपाक उपकारना तुमच्या आतां रापण ओडप चालू आहा न्हू तुमची आमच्या आतां रांपोण चालू उडोवपाक तरी पूण तें बंद करना ही कितें दादागिरी पूण तेंची इव्हेंट आतां स्विमींग चालू आहा न्हू तुमी रापण कशी ओडटले रांपोण आतां आमकां डिस्टर्ब जाता तेका सांगलें तुमी इव्हेंट कोण नाका आनी आमची रांपोण चालू आहा तुमी ओड नाका तेका तें कितें जावपाक पिल्लें तें आतां कितें करतले सांग ते कितें करतले सो तुमी आतां रापण ओडटले कंटिन्यू ओडटले का तुजी आमी आतां कंटिन्यू उरतले तेंची स्विमींग चालू आहा न्हू तेंचें स्विमींग जाला ते बाय फोर्स करता हें कितें गव्हर्मेंटाचें हें गव्हर्मेंटाचें चलता तें कितें हें आमकां कळोंक जाय हे सगळे डेल्लीचे कोणाचे हाडटान तुमी हें करता आनी हें कितें चलता तें आमकां हें कळपाक जाय नाजाल्यार आमी सगळे गोंयभर आमी इतलेच जाणा कारंजाल्याचे रांपोणकार आमी आख्खे गोंयभर रांपोणकार हिंगा येवन रस्त्यार रावन हो मॅटर आमी सॉल्व करतले हें हांव इतलें म्हूण देव बरें करूं अरे साहेब कितें आहा हे 7-8 दीस जाले आमकां बेजार करता 7-8 दीस तेका कितें सांगलें आमी हिंगा पोट तुमकां खबर आहा तुमी आमचे कोण हिंगा आमी पोट भरता तेका सांगलें कितें हो आमकां हिंगा कोण नाका कित्याक आमचे तुमी जाणा एका दिसाक 1 किलो रांपोण घालता दिव जाल्यार पोस्ट करून तुमी सगळे जाणा हिंगा ते पणजे पोसता दोनपास बी पोसता ते तेका कितें सांगलें आमचे टर्न बाय टर्न आमी घालता तुमडे कोण नाका हिंगा सब तपास ऑर्डर आमी घालो सीएम कोण रोहन हुंड्रे कोणानी आमकां रिटर्न दिना तूं आमकां येवन मेळयना तूं पयलो वयता थिंगा कोणाक खावयता तेजी बॉल्सां भरता आनी तूं डायरेक्ट येता आनी हिंगा स्पोर्ट करता तें सारकें न्हू आमी कितें करपाचें तो म्हणटा भुरग्यांचो स्पोर्ट करता भुरग्यांचो स्पोर्ट करता तो बरो आमकांय भुरगे आहा नातरां आहा आमकांय ती एक्टिविटीज आमकांय लायक जाता पूण कितें आहा हो त्यानं बाय फोर्स केला हो स्पोर्ट मुद्दम कालूय हलो काल आम्ही हो करून बाय दिवला फोर्स तेका केला स्पोर्ट हे कोणा कितें हावला ते अभी तुम किसको खिलाए वो हमको बता अभी ये हमको बता अरे तुम्हारा सबको लोग के जाओ तुम्हारा गांव में इधर नहीं जाने का किसको नहीं दिया ने पैसे देने थे हाँ आता हे हुया हिलू हुया मत करो तुम एकदम तुम बहुत गलत मिस्टेक किया तुम अरे इधर तुमको मालूम नहीं बोला था इधर मालूम नहीं तुमको मंजी वाला पकड़ने वाला है तुम्हारा स्टेट में गया तो तुम लोग आपण धरल्या आणि त्याने आमचं 12 रुपये केलं ते आमचं आपण मारता आमकां तर गोंयकारांक तर तेणे आज केलो आनी हेच्या उरला कितें आनी गोंयकारांचे उरला आता इथे रापण असताना ये ठीक नहीं हमारा गलती है
भाई ये बाय फोर्स क्यों लगा? कोण बोला था? आम्हाला कमिटी आहे. कित्याक कोत्ता काय म्हणून आमच्या भुरग्या सगळ्याले मानान गेले आमच्या पावटीन गेला स्मॉल नेटाचे मारे तांकां मारूंक वयता येऊ तुमरा पण परमे इधर नहीं लगा निका इधर नहीं कर लेगा ये सीधा नहीं है ये सीधा बात नहीं है बोला आपने कितना टाइम बोला तुम लोग को इधर करना मत आता 2 दिन दिला हाले आणि येतले पैसे दिता पैसे कोणाक जाय आमकां पैसे नाका आमकां पैसे नाका आमच्या पोट आमच्या धंदो आमच्या वर्सांत धंदो मिडल आमच्या तुमची राखण आहे माझी राखण कुठल्या तुम्ही घातलेली नाही आम्ही राहता परमिशन जाय काढून हे पण घालून शिरकोन कमी झाली घुसखोली झाली आमच्या रोहितात आता आम्ही बोलला लोकांक वयर काढून कितल्यान काढपाची ती आपण कोणा आता काढपाची झाली हे काढून जायन स्विमिंग चालू आहे त्यांची स्विमिंग चालू आहे नो आणि हल्याने निसते त्याला आमच्या दर्यात हे येऊन आमची फोटो मारून पडला तर बस आपने परमिशन सबसे जल्दी लिया है कहाँ से लिया है? मैं कुछ बोला नहीं, मैंने परमिशन लिया हूँ किससे परमिशन है किससे परमिशन है आपको मेरे पास GCMC से परमिशन है, कलेक्टर ऑफिस को हमने दिया है, उन्होंने सबको दिया है. ठीक है, नहीं दिया अलग बात है परमिशन दिया है कि आपने अप्लाई किया है कलेक्ट नहीं, परमिशन मिला है. ठीक है, और यहाँ से सबसे पहला हमारा परमिशन मेरा फोन सर आप बोलो आप हाँ बोलो फोनाचे परमिशन ये इवेंट आपका है we have all the permissions from Goa Coastal Zone Management Authority. Right, we have taken. Collector's office we have taken. Police we have informed, right, that we are doing this event. And, Captain of Ports we have taken. Captain of Ports, all the people here that this event is for. Okay. Tourism we have told, right, that we are doing this thing, right? Right? So return permission है आपके Return पास permission. कहाँ पे टूरिज्म का नहीं है, हमने अप्लाई किया था. टूरिज्म का नहीं है. टूरिज्म का नहीं टूरिज्म है का टूरिज्म के हाँ, टूरिज्म ये प्रॉपर्टी जो है ये 3 लोग का परमिशन लेता है. एक कैप्टन ऑफ पोर्ट्स का है, वो हमने ले लिया. एक कैप्टन ने पोर्ट्स आपने दे दिया हाँ. परमिशन दे दिया कि सीओपी ने आपको हाँ दिया परमिशन. अलाउ करो फिशरी ने दिया फिशरीज की जरूरत ना फिशरीज का नहीं है. फिशरीज का नहीं है. गोवा कोस्टल जोन मैनेजमेंट अथॉरिटी. आपने इधर लोकल फिशरीज को नहीं बोला गोवा कोस्टल मैनेजमेंट आपने बात नहीं किया था 1 लाख रुपए का वो भी दिया, फीस भी दिया है टू गेट द परमिट. वो भी दे दिया उन्होंने. क्या दिया 1 लाख क्या दिया है फीस दिया उसका. किसको उसको उनको रिसीट दिया उन्होंने. गोवा कोस्टल मैनेजमेंट अथॉरिटी. और कैप्टन ऑफ पोर्ट्स वो एक उन्होंने रिसीट भी दिया उसको. उन्होंने बोला 1 लाख रुपए लगेगा और आपको यहाँ पे 8 परमिशन लगता है, अलग अलग 8 परमिशन लगता है. तो जीसी कोस्टल मैनेजमेंट का परमिशन दिया तो हो गया हो गया परमिशन है. तो अपने उसने रिसिप्ट दिया है आपको हाँ, दिया 1 लाख का हाँ. इवेंट करो करके सर आप और आओ कैप्टन ऑफ पोर्ट्स मेरा नाम है कपिल अरोड़ा. कैप्टन ऑफ पोर्ट्स ने क्या बोला उसने सबको बोला है, जितने बाकी लोग को है उन्होंने बोला कि ऐसा ऐसा इवेंट हो रहा है, यहाँ पे नहीं आने का. ठीक है, उन्होंने पूरा परमिशन पूरा लेटर दिया. देखो अरे त्यांचे लेटर आणि चेक कर मशीन लेटर आणि चेक कर कैप्टन ऑफ पोर्ट का लेटर है. कैप्टन ऑफ पोर्ट ये किसका लेटर है? कैप्टन ऑफ पोर्ट डेट दिखाओ. कैप्टन ऑफ पोर्ट्स को कितना 24 अक्टूबर. कैप्टन ऑफ पोर्ट्स को कितना फीस दिया पर आदमी निकाला. नहीं, मैंने परमिशन उन्होंने लेटर भी दिया, मैंने उनको बहुत पहले का दिया. अभी अरे बाबा उन्होंने दिया था. काल काढला त्याला परमिशन. सर परमिशन अप्लाई किया है या ग्रांट किया है आपने? दुसऱ्यांदा बोल. ये भी 24 तारीख का है.
जी कोस्टल गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट अथॉरिटी. हा दुसरा तिसरा दिखाव कलेक्टर ऑफिस को भी हमने उन्होंने सबको मैसेज भेजा. कलेक्टर सबमिटेड टू नॉर्थ प्रोविंस ऑफिस. एसपी को भेजा है उसने नॉर्थ पोवरिंग राइट. फिर देखो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को भेजा. वो उनका नंबर है और 24 तारीख को उनका भी परमिशन देखा सब देखो मैं दिखा रहा हूँ. ये देखो सबमिट किया नॉर्थ पोवरिंग एसपी ट्रैफिक को उन्होंने दिया. बीच कौन सा दिया वो ट्रैफिक कौन सा बीच कौन सा देखा तो सर को अरे बीच एक का जगह का बीच देखा बीच का ये है ना कोस्टल अथॉरिटी का. लेकिन बीच किधर है? अरे कोस्टल सब कोस्टल है लेकिन अरे बाबा, कोस्टल कौन ये सा देखो- जगह ये देखो एनओसी टू कंडक्ट ओशन मैन एट करेंद्रम बीच नॉर्थ गोवा. आता जागा ये देखा है, ये देखो. तुम्हारा हुआ देखो एनओसी टू कंडक्ट ओशन मैन गोवा पुलिस का स्पोर्ट्स दिखाओ. इवेंट गोवा ऑन पुलिस का 24th and 26th. दिखाओ थोड़ा दिखाओ ऊपर दिखाओ ऐसा दिखाओ टर्न करो ब्राइटनेस जरा बढ़ाओ. टर्न करो थोड़ा ये देखो. नहीं इधर टर्न करके दिखाओ मारे कॉपी मारते ये देखो एनओसी है देखो दिखाओ ना ऐसा दिखाओ. देखो नहीं ऐसे टर्न करो ना हमको दिखाई नहीं दे रहा. परमिशन आला तर है ना देखो रा तुम देखो एनओसी टू कंडक्ट ओशन मैन गोवा स्पोर्ट्स इवेंट ऑन 25th and 26th. टर्न करो थोड़ा टर्न करो ऐसा इधर टेस्ट परमिशन करो. त्याची डेटच चेक ऐसा होता पैसा. काल गेला परमिशन 24 तारीख काल गेला आणि तुम्ही स्पोर्ट कोताय का एक मिनट हाँ काल तुम परमिशन काटा नहीं इतना दिन तुमको हम बम्बई मारता तो अरे बाबा मैं बाहर से आया मैं इसलिए बोल रहा है पर मैं दिया परमिशन. तेरा लाइसेंस तेरा लाइसेंस तेरा आणि आता ते म्हणतं परमिशन परमिशन तुम्हारा लाइसेंस हमारे पास परमिशन दिया तेरा इधर तुम्हारा लाइसेंस नहीं तुम अभी बिना गाड़ी से वो ड्राइविंग लाइसेंस मेरा कंपनी का लाइसेंस है कंपनी का कंपनी का नहीं है, वो जो आगे तुम्हें स्पोर्ट्स करता है वो तुम्हारा पास लाइसेंस है. लेकिन आपने लोकल फिशरमैन को कंसल्ट नहीं किया था. लोकल फिशरमैन से किसको बोला था? चार ये बार तुम मिले किसको किसको पैसा चार बार खिलाया? मिले पर हम लोग ने परमिशन नहीं दिया ना. अरे हम लोग ने परमिशन नहीं दिया ना. तू कैसे किया इधर इवेंट? अरे बाबा नहीं खिलाया किसी को पैसा. अरे तुम वो दिल्ली खिलाओ महाराष्ट्र कर्नाटक खिलाओ इधर मत खिलाओ. पुलिस को दिखाओ पुलिस त्याचा लायसन नाही ना आणि गोंयचे मंत्री होय आता तुझा मिनिस्टर हा एका आवय बाबूना एका आवय बाबूना काय म्हणे आम्ही आता गोंयचे दोन तीन परमिशन नाही दाखवले मोबाईल राव हिंगा हांव विचारता तेकोडा लायसन ना आता लायसन ना जाल्यार पुलीस आमकां दोत्ता एका दवरपाक कोण ना जाल्यार हें आतां तुमी एक्शन घेया साहेब एका एक्शन एका वर हिंगा कितें आमकां मातशें लायसन जाल्यार आमकां भितर उडयता हेजें लायसन चॅक करा आनी हेका कोणें ऑथॉरिटी हिंगा दिल्या ती तेवूय चॅक करा आनी तेकोड विचार खंयच्या मंत्र्यान ताका परमिशन दिलां तें हें आमकां इन्क्वायरी जाय तेका सगळ्यात पहिले काढून पाय मासे स्टॉप करपा लायला. आता तो पळयता वता ते सगळे चॅक करता सध्या स्टॉप करपा लायला. सध्या तेणेच सांगला सगळ्यांक आपयला आपल्याक आपण स्टॉप करता. ओके स्पोर्ट्स वॉट आर स्पोर्ट्स ऍक्टिव्हिटीज सगळ्यांक आपयला खंय आम्ही आमचे मातशें उलयताले मातशें राव पण स्टॉप केलं स्टॉप केलं म्हणे. आमकां सगळें रिटर्न बीट आमचे ते ताका आपले बाबूशाक आपले You can go alone. आपण त्याका होता मरे एकलो. आमच्या पोलीस तुमचं या म्हणजे फाटल्यान तुम्ही पुलीस तुम्ही फाटल्यान या म्हणजे आमचे सगळे बायलो दाल्यातले आमच्या कोण पोटार आडत त्यांना मागीर आम्ही त्याचे पोट टाकवूया
आम्ही आता पळय आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन रांपोणकार आम्ही एवरीडे आम्ही हे घालता रांपोण घालता तशेंच आयजूय घातल्या आनी हेजेर पोट चलता सगळ्यांचे आनी ते पोटाक येता पळय हे कितें इव्हेंट्स जाता पळय तेका आमी पयले पासून सगळ्यांनी सांगलेलें आमकां रांपणीचेर आमचे अरेंजमेंट करा नेसेसरी तुमी कितें अरेंजमेंट करून आमचे पोटाचे जे आमी धंदो करता तेका डिस्टर्ब जावचें न्ही म्हणून तुमी आमकां कितें विदावट एनी दीस इज टोटली इनजस्टीस without any permission, without any informing fishermen or our registered societies there, but they are not inform us, they are not taking prior permission from our society as well. So this is the totally what they are doing. It is not correct. So we people demanding means we people trustee and saying that. So we cannot do this. But now that Rapon is going on and fish is coming, and all of so many families are depend on that stuff. So we are talking that you must have to inform. You must have to. You're taking the police force and they're saying that stop. This is not right. This is only I want to say. जीसीजीआयडीचे परमिशन घेतला म्हणतात ते एक परमिशन No, what permission? They must show, no? That permission shows to the society. First of all, this land belongs to the registered society, Karanjali and Raponkar Fishery Traditional Association. So government has registered in the director office as well as the central government. So we are not doing any this fishing business on right now. We are doing for so many years, 60, 70, 80, 100 years. And we are depending on all the family, depending on this family. So this, we are not taking any illegal things. And as per the government, at least whichever we have taken the permission, they have to give us the society members and they inform them, no? And because we are doing this total acquiring jurisdiction, here they are disturbing suddenly. This is not correct. They are not taking any permission. Just lies he is talking. He is saying that we have taken the permission. Informing and taking the permission is different thing. You just given the application, whether it is implemented or not, this should have to do. They must have to inform us. That is what. And this is what we have side of the Raponkar and fishermen, traditional fishermen association. What we have, this is the present situation, and this is disturbing all. You can see that. Sir, why every time they are disturbing you people, your local people of fishermen? Why they are disturbing? They know they are already denying permission. Yeah, because permission they never get because of all the departments or everybody knows that. And we have the registered cooperative registered societies, our Karanjali Fishermen Association. What's your name? What's your name? My name is Gurudas Kirkar, advisor. I am society advisor. Yeah, only advisor. We are giving the what is the things we have. That's all. Yes, thank you. थँक्यू प्रेसिडेंट ऑफ द कारांजले रांपोणकारांचो इगोट फ्रांसीस बास आयज सकाळी फुडें कितें जालें आयज आमचो एकलो मेंबर रांपोण मारूंक गेलेलो रांपोण मारता आसतना हे स्विमींग करूंक लागले हांव कितें म्हणटा सरकाराक हिंगा खबर आहा हिंगा फिशींग करता म्हणून डेली एक्टिविटी चलता 24/7 आनी हे प्रायवेट पार्टी खंयच्यो पार्टी येता आनी हांकां परमिशन दिता हांव खंय परमिशन दिता म्हाका कांय समजना अरे तुमी पोट बोदता तांकां तुमी काम करता ताका तुमी काम करूंक दिना मरे आमकां आयज पळय टोटल आमी बॅन केल्या हिंगा टोटल बॅन केल्या पण ते म्हणटा सगळें परमिशन आहा म्हणटा तें कडेन ट्युरिजमाचें आहा फिशरीचें आमी म्हणलें दाखय न्हू आमकां दाखय अरे लोकलांक इन कॉन्फिडन्स घेयना आसतना तुमी खंय एक्टिविटी आमकां सरकार कितें करता आं ट्युरिजम डिपार्टमेंट कितें करता फिशरी कितें म्हणटा कॅप्टन ऑफ बोर्ड कितें हे दोळे दांपून हांकां एनओसी दिता तांकां टॅक्निकल लायन हांकां खबर हांकां कितें जाता हाय टायड लो टायड केन्ना रांपोण करता आमकां 7 वरां लागता एक रांपोण वयर हाडपाक आनी 200 लोक आसता वर्कर्स आसता
आमकां प्रॉब्लेम जाता न्हू तुमी हे आतां येता आनी हो घुसपता आनी हे करता मागीर दुसरे म्हणटा ते एक्सट्रॅक्शन ऑफ मनी हांव तुमकां सांगता मिडियाच्या पळय आमी कोणाचो एक पयसो घेवंक ना आमचेर फॉल्स एलिगेशन घालतात आमी एक पयसो घेवंक ना हिंगा आमी शेअर होल्डर हिंगा बिचीचे फिशरमॅन तो बीच आमी साफ करता आमी सगळे एक्टिविटीज आमी इन कॉन्फिडन्स घेवन आमकां पुलीस 100% आमकां पुलिसांचो सपोर्ट आहा इन कॉन्टेक्ट आसता आमी ताका इन केस एनी एक्टिविटी जाय जाल्यार आनी हे खुंयचे भायले येता आतां पळय प्रॉब्लेम कितें जाला आतां आमचे नेट घाले ते ब्लॉक जाले आतां हे इंटरनॅशनल स्विमर पळय सगळे भायले कंपनी वय आनी तितून एकलो आमचो इंडियन आहा पार्टनरशीप त्या इंडियनाक खबर ना बाबा हिंगा लोकलाक कॉन्फिडन्स घेवन तुमी हिंगा हे घेवपाचे ते फॉरेनर बावडे काय ना तो म्हाज्या पांया पडटा कंपेन्शन दिता कितले सांग म्हणटा लाख कोटी सांग म्हणटा हांवें सांगलें आमकां काय नाका कितें नाका म्हणलें आमकां म्हणलें आमचो धंदो आमचो चलोंक जावं हे दुसरे कंपनी भायले कंपनी हाडटा आनी इन कॉन्फिडन्स तो आमचो एकलो बॉम्बेचो एकलो आहा तेणे आमकां सांग ताका खबर ना तो ते इंडियाचे रूल नाका तो एक फॉरेनर तो स्पेन हय पार्टनरशीप ताका खबर ना आमकां हिंगा लोकल कॉन्फिडन्स अरे आमी नुस्तें मात 24/7 मरे या मरे तुमी पळया मरे तुमी फकत ते एसी रुमान तुमी ते ट्युरिझम डायरेक्टर आनी फिशरीज डायरेक्टर आनी हो कॅप्टन ऑफ ब्लेंडेड सायनी देता कांय गोमान आसतना टेक्निकल लायन पळया मरे हिंगा कितें जाता तें पळया मरे तुमच्या दोळ्यांनी थिंगा येवन तुमी सायनी दिता आमी कोहेच कोणूय जावं दी आमी कोहेच इव्हेंट करूंक दिवचे ना आनी तुमकां आमी दाखयतले आयज बंद केला ते न्हू दुसरे फावट तुमकां आमी सगळे टोटल बंद करून दाखयतले आख्खे गोंयचे गाय GRE हाडून सगळ्यांक हाडून हिंगा आमी टोटल आतां सद्याक आमी आमचे कमिटीन बंद केल्या हिंगा अशें जावंक शकता ना न्हू अरे हिंगा मॅनेजमेंटूच ना मरे मिसमॅनेजमेंट मरे सगळे आनी वयल्यान तर आमकां आरोप घालता आमी पयशे हाडल्या हे हाडल्या हांव म्हाजो स्टेटमेंट क्लियर अजून पासून हे फिशरमॅनान एक कोणाचो एक नेवो पयसो 5 पयशे न्हू एक पयसो घेवं ना आनी तांकां तर प्रूफ करून हांव चॅलेंज करता हांव कोणे पयशे गेले जाल्यार एकले मेंबरान आमच्या कसले फॉल्स आमकां हे आमचेर हे घालनाका आनी तेरी आसतना सांगता आनी कोणी तर इव्हेंट करीत आमचे डेली एक्टिविटीज आमी कोणाकूच दिवचे ना हेच आमी ब्लॉक करतले आमी पळयता कितले जाण आहा ते तुम्ही म्हणता पैसे तुम्ही घेऊन ना तुमकां दिसता की गव्हर्नमेंट ऑफिसर जे सर्वे पयलीं आसतना घेता ते कोणे पयशे घेयल्या कितें पयशे घालता आमकां खबर ना आमचे स्टँड क्लियर आमी एक पयसो घेवंक ना फिशरमॅनान कारण जाल्यार ते एक पयसो घेवंक ना आनी दोरी तर कोणे घेयल्या तुमी प्रूफ करून दाखया म्हाका सध्या एक्टिविटी स्टॉप जाल्या सद्याक कंप्लीट स्टॉप हांव मानेल सेक्रेटरी हांचो रांपोणकारांचो ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचो हांवें कितें उलयलां ऑलरेडी पूण आनी एक फावट उलयता पळय फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां हिंगा पयलीं कांयच खबर नासली बाबा तो ओशन आमी जाणा आयरमॅन चलता म्हणून जाणालो आनी दे कितें परमिशन फ्रॉम अस आनी ते ऑलरेडी घेता परमिशन फ्रॉम अस आनी ते कॉलराक करता आमी सगळे मागीर सांगलां हो हांवें ओशनमॅन करता पळय आमकां कांयच खबर नासली हांव न्हू ते म्हाजो नंबर तेणें म्हाका फोन मारलो कोणें नंबर दिलो म्हाका खबर ना मागीर हेचो नंबर एकाय मारलो आसता म्हाका तेणें तो मारतालो जाल्यार न्हू तेजो नंबर देत नाकालो आमचें कितें जाणा मरे प्रोब्लेम जाली वांटे ही 24 hours 7 हिंगा कोणाक नुस्तें कितें म्हूण कोणाच्यान सांगूंक जायना एकलो 18 days लागता ते क्यू सिस्टम जर तो टर्न तेजो वचो जाल्यार तो कितें हातलो जेयतलो एंड मोस्टली द फॅमिली इज डिपेंडिंग ऑन दीस पळय ना ते भायले येता कितें इव्हेंट करता विदाउट एनी कन्फर्मेशन पुलिसांक कॉन्फिडंटान घेयना कोणाकूच पुलिसान एक बेस्ट जॉब केलें कितें ना मरे ते सपोर्टीड आसलो बेस्ट जॉब आय एप्रिशिएट देम आय सॅल्यूट देम बिकॉज आमी हिंगा जियेता कित्याक पळय हे मिनिस्टर हांव कोणाचें कांयच उलयना तो व्हडले ऑफिसर आहा पळय ते हिंगा NOC दिता पळय ते ताका खबर ना हिंगा लोकल जियेता म्हणून लोकल हिंगा पोट भरता म्हणून कितें तुमी NOC दिता पळय आल टेल यू वन थिंग फिशरी वी वोंट गिव देम NOC बिकॉज फिशरी नोज आमकां कितें ऑब्स्ट्रक्शन हिंगा जातलेंच म्हणून फिशरी जाणा कॅप्टन पोर्ट्साक चिंतूंक जाय तें दुसरे डिपार्टमेंट जावं नको कितें पळय तें पूण फिशरी वोंट गिव द NOC इफ फिशरी तो NOC दीस वी हॅव गॉट फूल रायट टू आस्क फॉर द फिशरी डिपार्टमेंट एंड वी नो दॅट दे आर नॉट गोइंग टू गिव द NOC कळ्ळें तुका आनी त्या प्रमाणे हे आतां हो आतां सांगता का 7 दीस जाले हांव सांगोता आमकां ऑफर हें दिता हांवें म्हणलें ना आमचे कडेन कितेंच ना
कमिटी हा कमिटी कोण मिटिंग घेतली कमिटीने ताका सांगले वी आर नॉट गिव्हिंग मीस नॉट तरी तो स्वतः काय बांबोली सांगलो तिका इव्हेंट कर इट्स द बेस्ट प्लेस सोबत दे म्हणून सांगले तरी तो आयकोना ही इज अ व्हेरी कनिंग गाय तो कितें तो फॉल्स हे दीत ताका पयलें सांग दवरलो हांवें फेस टू फेस आमचे विचारपाचें म्हणून ताका सांगला कितें तर आमचे दीस जाले फॉल्स एक रुपया कोणाचे आमी आयज पासून घेवना आमकां रुपया घेवन आमी 10 जाणांक फोटोंक जायना तेणी आमचेर विश्वास दवरला त्यांनी आमचेर कॉन्फिडंट आहा आमी तो ताका सोद आमकां शिराप लागतले आनी बारबुऱ्यान आमकां हे लागतले आनी आमी सिन्सियर पर्सन आमी फोटींग कोणाक पडिना हांव कित्याक तें तुतूर सांगतलो फोट आतां केन्ना हे करचो ना आनी तें सांगता तुका आतां आमी काडला आनी हे कोणाकूय इव्हेंट करूंक आमी दिवचे ना दॅट्स इट कित्याक आमकां लेटर पयले 6 म्हयन्या भितर आमकां एक म्हयन्या भितर पयले लेटर जाय ताका लागून तुका लास्ट सांगता आनी कोणूय तर करीत even Iron Man and WX he is giving the letter taking the permission from us it's the central government yellow pest purple pest जाले हँडिकॅप आम्ही ताका परमिशन दिले कित्याक आम्ही जाणा हँडिकॅप ते गॉड्स ब्लेसिंग इज इन देम आम्ही कोणाक ऑब्सेशन कांय जाणू ना अदरवायज यू कॅन आस्क रणजित सिंग यू कॅन आस्क हिम कोणाक कांयच घेऊ येऊ ना ते लेटर पासून आमी तेजी घेऊ ना गेला लेटर पासून तेजी घेऊ ना आमी ताका परमिशन दिला बिकॉज ते हँडिकॅप आनी हो आमकां तेमा स्वता हे कोत्ता आमकां पांय रावतले दॅट्स इट आमकां एकूच सांगता रापणकार हांव दुखयत जाल्यार आमकां आमी दुखता ते आमकां लागून ते आमकां लागून ते विश्वास दवरला आमी तेणी आमचेर विश्वास दवरला आनी आमी तेंचेरूय विश्वास दवरला हिंगा कोणाकूच इव्हेंट करून घेवपाचो ना दॅट्स इट कितें दिवच्या आदी गोव्हर्मेंटान पयलीं चिंतूंक जाय बिफोर दॅट ही 100 वर्सांची रापणी ह्यो आयच्यो आनी हाल्याच्यो न्हू हे 5 वर्सांचे हे न्हू हे वी आर द गव्हर्मेंट आमी गव्हर्मेंट आमी कोत्ता कितें करूंक जाय हिंगा आमकां आमच्या आयकोन तेणी चलोंक जाय तेंच्या आयकोन आमी चलपाचें न्हू हिंगा दॅट्स इट ते चिंतूंक जाय इतलेंच रिक्वेस्ट मागता कितें करचे आदी पयलीं चिंतूंक जाय बाबा सम पीपल आर लिव्हिंग हियर लोकल पीपल आर लिव्हिंग हियर फिशरमॅन्स आर लिव्हिंग हियर दॅट्स इट आय वॉन्ट टू टेल यू So many people have traveled from across all over India and world. So they are also suffering. Do you have any alternate support for them because they came for 3 days or 4 days before and they are staying over? No. We understand your concern is genuine. We are not denying your concerns, but any consideration or any support you can do so that it can be done. Any possibilities that because all over India people are came, they are staying for 4 days, 5 days with the ambition they will do this and they will achieve this. You are from event This is an international event, so we assume that they have to. but it needs permission no it needs permission They have to. They would have done all the prior things. Now it is done. I got it. Like everything understood. But any option is there from your community to support the parents and the kids who came to them as a request. We are asking as a request because we have spent so much training and they came all over the India. We have spent so much. So it's a genuine request to the Fishermen Association. Can you do something? Regarding this fishing activity, जे पळय कोणें हे इव्हेंट कंडक्ट केल्या मिसमॅनेजमेंट सारकें ताचें मॅनेजमेंट जावं ना इलिगल झिरो मॅनेजमेंट आतां दुसरें कितें आहा आमी तिका नेट घालेले आनी तेजे फिशींग एक्टिविटी चलताली सो प्रिकॉशन आमी फिशरमॅनान प्रिकॉशन घेवन ते नेट स्टॉप केला आनी तिका धाकटी भुरगीं आसली स्विमींग करताली तेंका फिशरमॅनाक सांगलें आमी तुमी होल्ड ऑन करा तेंका कित्याक ते फार अवे ते क्लोज बाय कित्याक आमी प्रिकॉशन घेयला कितें एक्टिविटी जावंक जायना म्हणून आमी प्रिकॉशन घेयला हेजे बद्दल सगळे सुमार येवन मागीर आमी नेट चालू केला आमी प्रिकॉशन घेयला आमी मनीस न्हू आमकांय खबर आहा न्हू सी वी आर नॉट एगेन्स्ट युअर तुमी पार्टिसिपेट करता तेजेर वी आर एगेन्स्ट दीस मॅनेजमेंट झिरो मॅनेजमेंट अहें इतले इंटरनॅशनल हे करता इव्हेंट करता वेर इज द मॅनेजमेंट Understood. That's the thing. दॅट इज द रिजन तुमी आतां तुमची भुरगीं थिंगा हूंय सोटी येयला पळय कितले दीस पेस करून येयल्या ती First of all, he is illegal. He is not legal. He is illegal. Without permission, he is doing this event. you have to obtain He is in one big mistake. आनी दुसरें म्हणल्यार आमी फिशरमॅन आर व्हेरी सॉरी कित्याक हूंय सोट्या पळय लोक येयलोला मद्रासा चेन्नय बॉम्बे इंटरनॅशनल स्पेनाक सोट्या येयल्या उठून कितें जाता पळय एकल्याक आनी दोगां जाणां मिसमॅनेजमेंट जाला ट्युरिजमाचें नांव पिड्यार जाता आमच्या गोवाचें नांव पिड्यार जाता हे इज अ व्हेरी बीग इफेक्ट ट्युरिजम सेक्टर okay थँक्यू एक सोलोगन मातारा
हा एक स्लोगन माता हो इव्हेंट तुमकां जावं तुमी नाका पूण सांगा हांव एक स्लोगन मारता हो इव्हेंट तुमकां कारंजाले फिशरमॅनाक जावो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव आमच्या गोंयच्या पुलिसांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा एक फोन मारलो ताका येयले म्हूण हांव ताका फोनीच्या पियाक आनी ताका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी ते आमच्या तुमच्याय मदत येयले म्हूण ऑपरेट जालें म्हूण हांव तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा पत्राचे व्हिडिओ काढ पत्र गेला होला सध्या हो इव्हेंट जो हांगासर आहा तो सगळ्या स्टॉप केल्लो आसा तांचे परमिशन आसा ना हाजेरूच डावट आसा पयलीं म्हणजे परमिशन आसा ताचे हांगासर दाखोवपाक कांय ना तो इव्हेंट ऑर्गनायज करता ताका पुलिसांनी सध्या ताब्यान घेतलेलो आसा आनी हो जो इव्हेंट जो आसा सध्या हांगासर स्टॉप केला ते वाटेन हांगासर इव्हेंट हो चालू आसा इंटरनॅशनल आनी दुसरे वाटेन हांगासर नुस्तेंकारांची जाळी घातलेली आशिल्ली ती आतां इव्हेंट स्टॉप केल्या उपरांत सगळे जे पार्टिसिपंट्स आशिल्ले ते वयर येयले आनी आतां ते हळू हळू
चाय काडपाक लागले हांगासर. कितें वाटतं हांगासर चाय काडप चालू आहा. दुसरे कडेन इव्हेंट हांगासर चालू आहा. नंतर समुद्र त्यांनी लास्ट 1 किलोमीटरच्या आधीच बाहेर काढायचं आणि जवळजवळ 4-200 वगैरे तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.